नमस्कार. आम्ही प्रश्नकालात सुरुवात करूया. स्पीकर सर, अंडर रूल 49(2 प्रमाणे स्टार एलोकेशन नंबर 1B मिस्टर बाबू कवळेकार नी विचारलो जो क्वेश्चन आसा तो आज आसा तो पोस्टपोन करून आमी 25 करता. अंडर रूल 49(2 प्रमाणे अनस्टार एलोकेशन नंबर 35 मिस्टर माविन गुजरानी विचारलो आसा तो पोस्टपोन करून आमी 2 मेक आन्सर करता. दुसरें थोडेंशें स्लायटली करेक्शन आसा. क्वेश्चन नंबर 5A क्वेश्चन आन्सर म्हणजे रायट सायड आनी लेफ्ट सायड मातसो करेक्शन आसा ते आपण सर्क्युलेट केल्ले आसा. सर्क्युलेट उत्तर मेळ्ळो ना. बी आनी सी मेळ्ळा, ए मेळ्ळो ना. परत दी म्हाका. देर इज सम मिस्टेक. एलोकेशन नंबर 5B दी तांकां. instead of figure थोडेशें करेक्ट स्लाइड करेक्शन आसा. read as 565 annexure A instead of 73 69 5 annexure B 9 added after number 64. Small correction asad. Star allocation number 3A. Reply to sub question A may be read as, sir, the number of plots leased out in the last 3 years is 116 and the revenue earned for the last 3 years is rupees 17.4660 lakhs. Instead of, sir, the revenue earned for the last 3 years is rupees 17.4660 lakhs. Second one, 4B, additional annexure 2 to be attached to star allocation number 4B is circulated. Similarly, in annexure 3, figure shown against real number 8 may be read as 377 instead of 184. आयचे तारांकित प्रश्न क्रमांक 1 श्री चंद्रकांत कवळेकर. प्रश्नांक 2 श्री बेंजामिन सिल्वा. प्रश्न क्रमांक 3 श्री अलेक्स रेजिनाल्ड. Speaker sir, I may be permitted to ask question number 3B. Speaker sir, I am not so intelligent, but Kizala, I was told in the colleges that it was weed. By mistake, I weaned kele. So Speaker sir, I think the Chief Minister is quite intelligent enough. Tene ती सोद केल ना बाबा ते कित काय म्हणून किती आला हांवें प्रश्न घालते. But Kizala, it is a very important issue as far as students are concerned. Collegeini जावं स्कूलांनी भुरगीं, I met one small, I'll just take some time to explain why I put this question. I met one girl who told me that my sister likes to go for parties, I don't go. I asked her, why you don't go for parties? ते म्हणून लागले, फकत गेल जाल्यार ती म्हणून लागला वीड म्हणून कितें सिगार मारतात म्हणून लागले आनी सोर मारतात. सो तेका लागून हांवें क्वेश्चन घायलां बिकॉज दीस इज व्हेरी इंपॉर्टंट क्वेश्चन. स्टुडंट्स आनी अशें करून युथान जो तर आनी कॉलेजीन जो तर हें स्टार्ट जालें मुखार कितें हितूं म्हाका जाय गव्हर्मेंटाक गेलें कितें स्टेप्स बाबा जो तर हें होरें आहा जाल्यार तेजे कितें स्टेप्स वॉट वील डू टू प्रोटेक्ट द स्टुडंट. तो जी पळय केस सांगता पार्टीन गेले म्हणटा ती पार्टी कॉलेजीन जाल्ली. ऑल स्टुडंट्स आर डुईंग इट. All students in the colleges are doing this. How do government check up about? I agree with your concern. तुका जो concern आहा पळय तो म्हाकाय concern आहा. आमचे भुरगे वायट संवयेक लागूंक जायना हें मान्य म्हाका. But how do I control a student's activity, particularly college student activity, beyond the college time? If something is happening in the college, I can keep tab on it.
But most of them are adult. College in Pautoko, they are above 18. So most of them are independent and तांकां आवय बापूय जर कंट्रोल करना पार्टेक वचने वचून कॉलेज कशें कंट्रोल करतले तें म्हाका म्हणजे I can appoint you to give me suggestions. I have no problem. You give me suggestion, I will implement them. But problem is, how do I do it? The government is not a कितें म्हणटात ते वयल्यांच्यान पळोवणारे एल्डर ब्रदर अशें न्हय. कॉलेजीन कितें चूक जाता म्हाका सांग, हांव करेक्ट करता. If there is something happening in the college, pinpoint those areas, you can give it to me confidentially also, I will take action. If there is some point where selling is taking place, आसा म्हाका खबर न्हय, हांवूय कॉलेजीन शिकला. I know outside the campus there was a point where all these drugs were available आनी भुरगे थंय गुळयो घेवपाक त्यो ड्रगाच्यो वताले. So if you tell me such type of joints confidentially also, I will crack down on them. आनीक कितें सजेशन जाल्यार म्हाका दी, हांव करता. पण how do college otherwise control the parties? See, sir, Speaker sir, there are two aspects to this. एक म्हणते बंक मान वयतात कॉलेजीक जावं तें हांव तें शॉलूय घालून वयता तें दॅट वॉज वन ऑफ द रिजन. तें तोंडां बांदप आनी वचप कोणाक कोण ना. Now one of the thing is what steps government, now I brought it to the notice of the house. Will the government do something? Because there is another part to it. आनीक आहा तें MMS आनी तें सायबर क्रायम तींच बारीक जातात. कित्याक I have asked so many replies on cyber crime. तेजे कांय ना, there is no cell to check anything because these are relative subjects for students. सायबर क्रायम सेल आमी करपाच्या प्रोसेसान आसा. आय एग्री विथ यू दॅट सायबर क्रायम सेल हॅज टू बी देर. बट ही जी गजाल आसा पळय भुरग्याची, हाजी इन्फॉर्मेशन लागतली. इफ फॉर एग्जाम्पल वी नो अबाउट अ इन्फॉर्मेशन अ पर्टिक्युलर पार्टी इज अ ड्रग पार्टी or something like that, we will crack down on it. Or you tell, if you can, the honorable member can suggest a methodology of doing it without infringing or without stepping on someone's personal freedom. I am ready to do it. म्हाका प्रॉब्लेम भितरलो इतलोच आहा. आतां इंजिनियरींग कॉलेजीन भुरगे वतात, कॉलेजीच्या कॅम्पसान येतकूच प्रिंसिपलान लक्ष धरप किंवा एडमिनिस्ट्रेशनान लक्ष धरप हें हांव समजूंक शकता. पण तो भुरगो फाल्यां खंय तरी वतलो दुसरे कडेन, रातचो खंयच्या तरी पार्टेक वतलो आनी थंय विंड म्हणटा तें हांव नकळो कितें तें लिकर म्हण तूं 18 वर्सां जालीं की पिवपाक मेळटा. विंड म्हणजे कितें? Narcotic substance. I went. म्हाका विंड फक्त तोंडांच्यान आनी सकयल. No. Weed ते. Speaker sir, I went to the net. I found out everything. कितले substances are there. If I could get those details, anybody gets those details on the net. तूं टायप केलें काय ना मेळटा तुका नार्कोटीक सबस्टन्साचेर. तींच भितर अशे भाशेन वचता. इवन दे यूज सम थिंग्स, some photographic liquid beginning. In my childhood, we have not seen that, not heard about it. That's why it was the mistake, because we have not come across these things. But it is happening. What steps government done? I can suggest is no issue. But what steps government done? At least some random checking for those students who are not going to college properly. But चेंगे blood check with the consent with the parents or something. So at least भिरांतूर उरपाक ह्या भुरग्यांचेर. कित्याक ते बारीक कमेंट्स करतात आनी मागीर चड करतात. म्हाका मेंबरान सजेशन्स दिवची, जितली कायद्यान म्हाका इम्प्लिमेंट करूंक येता इतली हांव करता. आय एम इक्वली वरीड एज ही इज अबाउट दीस एक्टिविटीज. देर इज नो डावट ऑन दॅट आस्पेक्ट. ताजी इंटेंशन म्हाका कळटा प्रश्न विचारण्या फाटल्यान, पण इम्प्लिमेंटेशनची मॅथडूय म्हाका जर तो सजेस्ट करूंक शकलो जाल्यार ते कायद्यान बसताले हांव करता. आनी खंयच्याय ना म्हणून हांगा डिस्क्लोज करूं नाका म्हणटा तो. खंय मेळटात ती खंयची ना. तूं म्हाका एक प्रायवेट इन्फॉर्मेशन दी, आय वील एक्ट ऑन इट. मागीर ब्लड कशें चॅक करतलो? पेरंट्स कन्सेंटान कितें दोतोर जाता स्टेप्स. क्रिमिनलाचें ब्लड चॅक करतलो जाल्यार कोर्टाची परवानगी लागता. यू कॅनॉट इन्फ्रिंज अपॉन taking blood of sample for checking of any individual is an infringement on his private privacy as per law. So even where criminal activity has taken place, we have to take either the permission of the court or available sample जे जाता by chance, तातूंच्यान आमी करतात matching. We can't force it on the patient. Start a small cell or something in the parents teachers association, begin सगळ्यांक in and come up. Best solution is counseling. That I will start. And there is no counseling probably can solve some of the problems.
आणि रिहॅबिलेशन पासून काय ना इन केस केसीस आर नोटीस स्पिकर सर, हे जावपाची कारणां 3-4 आसा. एक म्हणजे पेरंटांचें थोडेंशें दुर्लक्ष. पेरंट्स आतां कितें जाल्या, 1-2 भुरगीं आसता, त्यामुळे लाड खूब करता. आमच्या वेळा आमी लायनीन एक वर्स 3 म्हयने गॅप सगळ्या भावा भितर. सकयल्ल्याक वयल्याचे कडेन म्हाका खंयचेच नवे शर्ट सुरवातीक मेळनासले. ऑल युनिफॉर्म आय वॉज वेरींग वॉज ऑफ द एल्डर ब्रदर. मागीर मातसो व्हडलो जातकूच मेळपाक लागले. पुस्तकां तीच येताली आमकां, व्हडल्या भयणी पासून दुसऱ्या भयणी पासून भावा पर्यंत चवथो हांव. लायनीन पोन्नी पुस्तकां आमी वापरताले. आमच्या वेळार अशलें कांय नाशिल्लें. बापायक आनी आवयक टायम नासतालो प्रत्येक भुरग्या कडेन इंडिविज्युअल लक्ष दिवपाक. आतां प्रत्येक आवय बापूय प्रत्येक भुरग्या कडेन लक्ष दिता, बरें आहा. बट एकदां लक्ष लाडा कडेन वता, लाड जाता तातूंतल्यान. आनी मागीर 18 वर्सार मोटरसायकल दिवप, तातूंतल्यान कितलेशे भुरगे मेल्यात. ते कितें आसता, त्या वयाचेर ओवर स्पिडींगची टेंडन्सी आसता. यू डोंट रियलायज द इम्प्लिकेशन ऑफ एक्सेस स्पीड, डेंजरस ड्रायव्हिंग ड्युरींग दॅट एज. सो दीस एज इज अ व्हेरी डेलिकेट एज, पर्टिक्युलरली 18 वर्स. आयज काल भुरग्यांक 10-12 वर्सां जाली की सगळ्यो गजाली खबर आसता. त्यामुळे म्हाका दिसता पेरंट इज वन. कावन्सिलींग वीच आय वील इज अवर हे वी आर वर्किंग ऑन स्कूल कावन्सिलींग. Yesterday they asked me how much money the government will give. I have told them whatever is required. I will cut down some money somewhere if required. But counseling करपाक तांच्यांनी 3.6 crores कितें तरी estimate सांगला. We will provide that. I will also provide counseling AMCA in IIT, which I can introduce system here. I don't know whether it exists, but even if it exists, it is not very effective. We had what is called as faculty advisor. Every semester when I joined the institute, first I had to go to the faculty advisor and I had to meet him and select my courses. खंयचे subject घेतलो बी ते. तो faculty advisor was advising based on your earlier report, how much marks you have got and all that. Accordingly load दितालो तो. Secondly, he was advising on wrong subject. Suppose I was selecting wrong subject, he was advising on that. And the third advice which he is to do is, if some student is slightly wavering type student asta pade, yes, basically not all boys does that. As you said, one girl told you she is not going because she is much more stable on these issues. There are some students who have that wavering nature. तसल्या भुरग्यांक तो दर म्हयन्याक आपल्याक मेळपाक लायतालो. I think that is counseling and faculty advisor. If we introduce these two concepts, this can be brought under some control. सुभाष वाळडे साहेब. सर, ऑनरेबल मेंबरान म्हणलें ऑल दी कॉलेज स्टुडंट्स प्लीज सगळेच न्ही. या मोस्ट दुसरी गजाल आसा की आमी एक स्ट्रीट चायल्ड जावं हे आसात ज्या जाग्यार मडगांव रेल्वे स्टेशन जावं ह्या जाग्यांनी ते एक वायटींग घेतात, एक कपड्याचेर घेतात आनी ते स्मेल केले नंतर तांकां ती हें येता. देर शूड बी सम कंट्रोल पोलीस डिपार्टमेंटा कडच्यान ती कंप्लेंट. म्हणजे गेले त्या वर्साक एक अशीच इन्सिडंट जालो, पोलीस आयलो म्हणून तो भुरगो गेलो आनी रेल्वेच्या ट्रॅकान भितर सापडलो, हें जालो. हो इन्सिडंट अजून पर्यंत ते चालू आसात. दुसरी गजाल, केपें भागां भितर अशे ड्रग्स किंवा हें घेवपाचे एक 2-3 प्लेसीस आसात जे इम्रान म्हाका हांगा सांगचें न्ही, कारण हांगा सांगलें जाल्यार जांकां खबर ना तांकां इन्फॉर्मेशन मेळटलें. येस म्हाका प्रायवेटली जर तूं सांगीत आनी जाग्याचो उल्लेख करूं नाकात, कारण हातूंत भितर म्हणजे हांव मेंबरांक एडवायज करता की दीस इज अ सेक्युरिटी रिस्क टू यू ऑल्सो. त्यामुळे तुमी हांगा खंय कितें मेळटा तें हांगा सांगूं नाका, म्हाका नोट दिशात जाल्यार हांव पुलिशी कडच्यान कारवाई करून घेता. हेच एक क्लोरोफॉर्माची इट कॅन बिकम अ सेक्युरिटी रिस्क टू यू. यू आर नॉट रियलायझींग इट. तुम्ही हांगा टुरिस्ट टॅक्सीवाल्यांचेर उलयले, इट बिकेम सेक्युरिटी रिस्क टू 3-4 MLAs इन्क्लुडींग माय मिनिस्टर. ऑफकोर्स आय एम नॉट कंपेरींग द टू, बट कितें आसा थंय तांच्यांनी मोर्चा हाडलो. हांगा म्हणजे इकॉनॉमीक इंट्रस्ट इनवॉल्ड आसता आनी हातूंत भितर क्रिमिनल्स इनवॉल्ड आसता. त्यामुळे द सेक्युरिटी रिस्क प्रोपोर्शन इन्क्रिजीस.